आम्ही पहिली मिटींग घेतलेली इगोजेन रायट हातून इगोजेन सायडीक मिटींग घेतलेली आणि थिंगा आमकां जॉन बॉयर लुईस जुआंव रेमंड आणि कोण मीस जाला हेणी आमकां हेल्प केलो इमिजिएटली हेल्प केलो आणि जोखीम आमकां रोखडोच कितेंय आहा जाल्यार रोखडोच आमकां पोस्टर रोखडेच रेडी जाता तो बॉयर आमकां कितें सांगता आसतनाच तो आमकां रोखडेच हेल्प करूंक रेडी जाता हें पळोवन आमकां दिसता फुडें वयचें हें आमच्यांनी फकत म्हाज्यान आतुरान एल्सान या आदित्यान हें काम करूंक जायना तुमचो सपोर्ट आसतूच जाल्यार हें काम आमकडे हे पावट बोंडवल आमी आमचे हातीन घेतले आनी हे पावटी आमी निश्चय केला की हे पावटी जेन्ना पासून आमचें हें बोंडवल आमच्या आमच्या कालापूरच्या हातीन पडचें ना ते पासून आमी उगी रावचे ना बोंडवल इज नॉट जस्ट अ लेक बोंडवल फॉर पीपल ऑफ सांताक्रूज इज सेंटिमेंट बोंडवलाक सेंटिमेंट जोडले आमचे कालापुरकाचे हांव जेन्ना धाकटो आसलो म्हाजो पाय म्हाका न्हांवपाक वतालो थिंगा सो आय रिमेंबर वॉट इज बोंडवल आतांच्या लोकांनी आतांच्या भुरग्यांनी पळोवंक नासतले पूण हांवें पळयलां तें आनी आतां आमकां गरज बोंडवल आमकां आपयता कित्याक बोंडवलाचेर बिल्डरांचे दोळे पडल्या बिल्डरांचेर गव्हर्मेंटाचे दोळे पडल्या आनी बिल्डरांचे खूब लोकांचे दोळे पडल्या सो इट इज आवर मोरल रायट and it is our duty that we have to protect our village and especially Bondwal which is close to our heart. आमचे डिमांड्स आहा म्हणजे आमी हे फकत स्टार्ट केला आता आणि हे आमच्या डिमांड्सान हे बोंडवल हे पावट आमच्या हातीन जाय आमी गव्हर्मेंटाच्या पासून गव्हर्मेंट जावं कोणूय मिनिस्टर जावं कोणूय जावं वी विल फायट देम दिस टायम कित्याक हो इशू 10 वर्सांनी पोचून येयला 2016 आमी स्टे पडलेली आमकां ऑगस्टान स्टे भायर पडली आनी स्टे भायर पडटाच जे बिल्डर शाख आहा तेणी रोखडीच लायसन्सां घातली आनी हांव आदित्याक देव बरें करूं म्हणटात तो थिंगा रावता आनी हो तेणें आमचे नदरेक हाडलो आनी तो इशू नदरेक हाडून मागीर हांवें हातुराक कॉन्टेक्ट केलो हेल्थाक कॉन्टेक्ट केलें अँड वी गॉट टुगेदर आनी तुमी येयली आमच्या बऱ्याक तुमी नासतना हें जावचें ना आमकडे हे पावट तो आमकां MLA आहा हिंगा MLAचो आयज हांवें स्टेटमेंट वाचला की तेजोय सपोर्ट आमकां आसा आमचो गोल जो आहा तो एकूच हे पावट बोंडवल वी डोंट मायंड वीच रोड टू टेक बोंडवल तो थिंगा आमकां MLAचोय सपोर्ट लागतलो आनी कोण सपोर्ट कोत्ता तेंचोय आमी सपोर्ट घेवपाक रेडी आसा हे पॉलिटिकल न्हू आनी देखून आमी खंयच्याच पॉलिटिशियनाक आमी हिंगा हातुराक सांगलेलें हांवें हे पॉलिटिक्स करूचें न्हू म्हणून पॉलिटिक्स करीत जाल्यार आमी दुसरे वाटेन वयतले हे गांवचो हिताक लागून आमी झगडटा पूण आमचे एक डिमांड्स आहा ते डिमांड्स हांव तुमच्या मुखार आमच्या MLA कडेन दितलो हिंगाच तुमकां मान्य आहा जाल्यार वय म्हणा फ्रॉम द विलेजेस ऑफ सांताक्रूज टू ऑनरेबल MLA सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी सब्जेक्ट demand to safeguard Bondwal Lake, resolution of public meeting held on 26 today. Respected sir, we the villagers of Santakruz wish to bring to your urgent attention the following demands unanimously resolved at the public meeting held on 2026 near church concerning the protection of preservation of Bondwal Lake. Our demands are as follows. Number 1. Immediate notification of the entire Bondwal watershed as the zone of influence by the government in accordance to the representation submitted by Mr. Aturo, which is presently pending before the Wetland Authority. Number 2, suspension and or withdrawal of all technical clearance granted from August 2025 till date, including suspension of any additional FAR approved by the Town and Country Planning Department within the zone of influence of Bondwal Lake. This is the second one. And third one, the village panchayat of Santakruz must immediately suspend all licenses issued without due consideration of ecological sensitive of Bondwal Lake and without consultation of village biodiversity management committee and Bondwal Lake Management Committee. These are the 3 demands we have. MLA sir,
we hereby request you, as the elected representative of Santa Cruz, to take these demands to the government and ensure the strict enforcement. As resolved in the meeting, we grant a deadline of 1 week time for your visible and concrete action. As the demonstration to your commitment towards safeguard Bondwal Lake, failure to act in this time frame will view it very seriously, and the villagers will compelled to begin a chain hunger strike as a mark of protest. We look forward for your prompt action in this matter. Thanking you, yours faithfully. तुमका हे मान्य आसा? तुमका हे मान्य आसा? तुमका हे मान्य आसा? सो आतून हे जे रेझोल्युशन आहा हे तुमच्या मुखार आमच्या एमएलएक आतान दिता. सगळ्यांक आमच्या भाव भयणांक आमचे सांताक्रूजचे तशेंच आमचे जिबोलचे भाव भयणां हिंगासर येयलेली आहा. तिका सगळ्यांक देव बरी सास. आयज म्हाका आपयलो आमच्या ऑर्गनायझींग कमिटी आमचो आदित्य ताणें म्हाका आपयलो आनी म्हणालो ही बऱ्याली बरी मिटींग आहा आनी खरेंच ही मिटींग वालोराची आनी हे मिटींगेची चड गरज आसली आनी तोय आमची सांबाळपाक आमची चड गरज आहा आनी हो जेन्युइन कॉज जावन आसा आनी हे ते तुमी डिमांड घातलेले आहा ते बऱ्यातले बरे डिमांड तुमी घातलेले आनी जेन्युइन डिमांड घातलेले आहा आनी हे डिमांड हांव पर्सनली तुमकांय घेवन वयतलो बराबर सीएमाकी मेवतलो ऑनरेबल मिनिस्टराकी मेवतलो. आतां त्यो म्हणला की मिनिस्टराकी तोया कडेन हाडया म्हणून तेकाय हाडपाक हांव सांगतलो ताणी येवचो म्हणून तेकाय घेवन येता आनी हे लोकांचे तुमी डिमांड घाल्ले ते हांव तुमचे सॉल्व करून घेता. थँक्यू. कितें सांगचे पयलीं बोंडवलाचेर तुमी पळयलां आसतलें की जाली सुमार 2 वर्सां हांवें एक्टिविजम सोडलेलें. तुमी पळयलां आसतलें हांव ग्रामसभाक पासून वचनासलों. खूब लोक म्हाका म्हणटाले कित्याक रे बाबा तूं आसूंक जाय. हांवें म्हणलें ना म्हाका नाका. कित्याक हांवें पळयलां जे भाशेन कालापूरच्या लोकांकूच कितलो चिड्डोवन मारूंक सोदता आनी ते म्हाका नाका आसलेले. हांवें म्हटलें भायर गेल्यार बरो हांव फाटीं सरल्यार बरो हांव आनी हें सगळें सोडून दिलेलें. कितलेच इश्यू येयले खूब इश्यू येयले हांवें ते सोडून दिलेले. हांवें म्हणलें नाका म्हाका. हांवें चिंतलें जंय म्हाका देव धाडटा थिंग हांव वयतलो. मिटींग अटेंड केली लोकांचे डिमांड आहा ते तुम्ही कशे तरेन पळयता? कितें जालें न्हू म्हाका काल आमच्या ऑर्गनायझरान आपयलो आनी बऱ्यातले बरे जेन्युइन ते रिपोर्ट घाल्लेले आहा गव्हर्मेंट आनी सारके घाल्लेले आहा आनी आतां तेणी म्हाका दिलेले आनी म्हणून आमचे तय आहा न्हू आमी आमी तेन्ना सांबाळले तशेंच आमचे गांवचे भाव आमचे सगळे आतां तुमी पळयल्या आर्थ जावला आमचो सगळे हेल्थ फादर हे सगळे सगळे पावताले तो हाका लागून आनी कितें आहा तेणी म्हाका डिमांड दिलेले ते हांव सीएमाचे फुडें वतलो मिनिस्टराचे फुडें वतलो डीसी मिनिस्टर ते कडल्यान हांव ते सगळे पास करून घेतलो. ओके तुम्ही हांगाचे हे करता आनी तोय लोकांक तुमी सपोर्ट कित्याक करना? तयार लेखाक म्हाजो खूब सपोर्ट आहा. तुमी पळयलां ते कशे पद्दतीन पळय ते कितें उतरां म्हणटा ते कारण म्हाका तेजे लोकांचें नांव आनी ऑलरेडी ते चालू आहा तुमी जाणा हे आतां मेजपाचें चालू आहा तेणी मागल्या तेच डिमांड. एका टायमार तूं तेंच्या बरोबर आसलो आयज कित्याक तेंच्या बरोबर ना तूं? एका टायमार चिंतूंक जाय बरें कित्याक ना तूं कांय मारतलो आनी हांव वयतलो म्हाका तशें कांय ना. कोणाचें बरें ते म्हाका आपय नासतना पासून हांव तेंका हेल्प करतलो. तुमकां पयलीं ग्रामसभेक वचोंक ना तुमी? ना ते कितें जालां न्हू पळय तेन्ना मनीस गाय मारता न्हू कितें कितें म्हणटा न्हू म्हाका तशें हितून पडपाचें ना. म्हाजो हेल्प तेंका आहा ते म्हाजे कडेन येवं ना येवं हांव त्याक लागून तुमचेच वोटर्स न्हू ते तुमचेच वोटर्स न्हू ते तुमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीनी बायलां आमची मातशी तेतून थोडे मिसअंडरस्टँडींग आहा थोडे थिंगा पॉलिटिक्स करता आनी तेतून थोड्यांक म्हाका हांव नाकाय आसलो येयलेलो तशें ते सांगता. 30 तारखेर तेंच्यांनी आतां महाप्रोटेस्ट हाडटले म्हणून सांगला सो तेका तुमी कशें हे करतले? पळय म्हाजो सपोर्ट लोकांक आहा आनी म्हाका तो हे कशे भाशेन सारकें केल्लें जाय आनी तुमी जाण ऑलरेडी आतां सीएमान
सीएमा कडेन तेंची मिटींग जाल्ली हांव काय काय म्हणटा न्हू तशें झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सूय आहा ते तुमी काय ते आतां मुनिसिपालिटी चालू आहा न्हू सीएमा कडल्यान तुमी चालू केला न्हू जिमला मिनिस्टर आपयताले जे भशेन तुम्ही म्हणला पळय आता मिनिस्टर सपोर्ट केला वयल्यान सीएमाक कितें झाला आपणाची टीम गव्हर्मेंट टीम प्लस तेंची टीम जाल्लेली आहा आनी सारकें तें जातलें उदलपाक तुम्ही म्हणला पळय मिनिस्टराक आपयताले भोंडवळले हे करपाक चिमला आपयताले तुमी हेका रोहन कावंट्याक पळय कितें आसता न्हू पळय जेन्ना अप्रोच बरो जाता न्हू तेन्ना कितें जाता करपाक आतां जर फाल्यां जर हांवें एकल्याक आपयला कितें आसा कितें कितें ताका म्हणलें जाल्यार मागीर कितें जाता? ओके तुम्ही म्हणटा की ते लोक समज तर हें करता तुमच्या हे बरे भाशेन उतर उलयता सगळें जाता मग तुम्ही रेडी आहा येस सगळें मग बरे भाशेन येयला जाल्यार तुम्ही रेडी आहा तुम्ही पळयतात GNH.